काणकोणा पोळे ते बेतूल आनी शापोरा वाठारांत दर्यांत नाल्ल आनी फुलां सोडून नुस्तेमारीक आरंभ केलो। नुस्तेकारांनी व्हडा उमेदीन आनी खोशयेन पारंपारीक पद्दतीन हो दीस मनयलो। पळयात ते खीण। सागर देवा वर्षा नवा शेव केला आणि नाळे पुणे तुका नाल पावित करता देवा, पयली आमचे राखण कर देवा। देवा नाल तू पावयता तू खडलो तर आमची राखण कर देवा, त्या चूक म्हाका माफ कर देवा। तो एखादो मनीस आसूं किंवा एखादो समुदाय आसूं ज्या आधाराचेर तो जगता त्या गजालीक तो सातत्यान मान आणि सन्मान दियत आयिल्लो आसा आणि ही एक वेगळ्याच तरेची परंपरा। खास करून काणकोण तालुक्यांतल्या पोळे ते बेतूल पर्यंत जो पागी समुदाय आसा तो समुदाय पूर्णपणे पयलीं साकून नुस्तें मारून दर्याचेरूच जगतालो आणि त्याच दर्याक रिस्पेक्ट दिवपाच्या निमित्यान नारळी पौर्णिमेच्या दिसाक स्पेशली नारळ जे ह्या दर्याक वाहतात आणि दर्याक एक मान सन्मान दिता। खास करून जवळ जवळ ह्या नारळी पौर्णिमेच्या सुमार 2 ते 2.5 म्हयन्या साकून नुस्तेमारीची पारंपारीक पद्दतीन जी बंदी आशिल्ली ती बंदी तांगेली आयज पारंपारीक पद्दतीन देवाक म्हणजेच दर्याक नाल्ल अर्पण करूनच ती बंदी सोंपता आणि ते नारळी पौर्णिमे साकून परत नुस्तेमारी करपाक सुरवात करता। आयज साकून दर्याक आमी नारळ अर्पण करतात आणि आयच्यान आमचें खरें एक्च्युअल फिशींग आसा तें आयच्यान सुरू जाता। आयज मेरेन तुमी पळयल्यार जाल्यार 2.5 म्हयने जाले दर्यो सामको रफ आसलो। आमी दर्या कडेन मागता की थंडगार, तशेंच वरुण देवा कडेनूय मागता की तूं थंडगार आनी आमची जी पोटाची खळगी करपा खातीर तूं आमकां आमची सांबाळ कर, आमची मदत कर आनी आमकां भरभरून नुस्तें दी। हें आमी मागपा खातीर हो सण बेतूल ते पोळे जो आमचो समाज आसा त्या समाजाचे सगळे भाव आमी एकठांय जावन हो सण मनयतात। आयज खरें जर सांगपाचें म्हळ्यार आमच्या समाजाचे फिशरमॅन कम्युनिटीचे मच्छीमाराचो आज हो मोठो सणाचो दीस आसा। आमचे कितलेशे पुर्वजांच्यान पयलींसान चलत येयल्ले आसा नारळी पुनवेचो सण हो आमी मनयपाचो आनी मोठ्या दबाज्यान मनयपाचो आनी मच्छीमारी करपाक आमी स्टार्ट करपाचें। आयज आमचो हो दीस आसा आनी आयच्या दिसाक आमी पाटणे गांवांत पाटणे दर्याचे देगेक हो मोठ्या दबाज्याचो आमच्या समाजाचो सण एक मोठ्या गडगडान मोठ्या उत्सवान आमी आज साजरो केलो आसा। आणि आमची नारळी पौर्णिमा आमी वर्सान वर्स साजरी करतात। आमचे बायलो ते नाल्ल पुजे लायतात, 4 दीस पयलीं नाल्ल पुजे लायतात आणि नारळी पुनवे दिसाक तो आमी बिचार हाडटात, तेजी पूजा करतात, तेजी मंत्र म्हणटात आणि तो आमी दर्याक विसर्जन करतात। शेणबाराची गजाल आतां कितली तरी वर्सां आमी आतां सांगता गोव्हर्मेंटाक। म्हाका दिसता 10-15 वर्सां जाली। मनोहर पर्रीकर आसलो पळय न्हू त्याच्या टायमारसून आमचें आतां चालू जाला। तेन्ना तेणी हांगा तेन्ना स्टार्ट केल्लें तें ड्रेनेज केल्लें तेणी तेन्ना, पूण ते आमचे फायदे जाले ना कांय तेचेर। तेच्या नंतर मागीर कितलेशे आमचे हांगा हे जाल्ले काडपाक येयले सर्वे केली, ते गेले सर्वे केले, कांयच तेंचे अजुनूय कितेंच जायना। आता सुद्धा आमचे असेंब्ली तेंच्यांनी हे काढलेले तेंच्यांनी हेचे ड्रेनेज करपाक जाय, कितें तरी करपाक जाय म्हणून सांगता। अशें कितली तरी वर्सां ते असेंब्ली काडटात पूण शेवटी कांयच ना, शेवटी झिरो। आनी अशें जर जाय जाल्यार आमचे आमी आतां हे पोर्ट आहा पळय न्हू, हे जाल्यार आमचे सोंपतल्यो बोटीच काबार जातल्यो। कारण एक टायम आमचे कडेन हांगा बोटी कितल्यो 83 बोटी चलताल्यो हांगा आमचे कडेन। आयज आमचे कडेन 10% सुद्दां हे बोटी चलना। गव्हर्मेंटान कितें ना कितें एक्शन घेवन हे झेटीचें काम करचें अशें गव्हर्मेंटा कडेन मागोवन आतां तरी सारकेंच मागता। कित्याक आमची परिस्थिती पळयात कितें आहा आनी कितें तें सगळें आयज आमचे 2 तरी म्हयने आनी बोटी वयर उरतल्यो, कारण ह्या सणबाराक लागून सगळे जोड आमी कशें जोडटले आनी कशे पयशे फारीक करतले। आमकां कितें जाय खुबशे फॅसिलिटी आहा पूण आमकां त्यो फॅसिलिटी गावना। आमचे सबसिडी बंद केल्यो, आमचे सगळें बंद केलें। ह्या दिसान आयच्या दिसान मागता की ते आहा ते आमचे ओपन करून दिवचे म्हणून मागता हांव। कित्याक आमची बंद केल्या न्हू तेच्या पयलींची सबसिडी आहा ती ना, प्रॉपर फंडाचे आमचे पयशे आहा ते गावना। कित्याक आमचे संकट येयले आमचेर ते पयशे आमकां गावपाचे ते गावना। ते कित्याक लागून दवरल्या ते देवान तरी तेंचे तोंड उक्ते करचे, तकलेन घालून आमचे दिवचे आनी आमचे येता ते ह्या वर्साक तरी सगळ्याचे बरें करचे हें हांव मागता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।